तुमचो स्ट्रायक कॉल ऑफ करचो ते लेटर आहा ते सद्या आमी एबियन्सान दवरता म्हणून सो फुडलें तुमचें कितें कशें कितें पळय कशें आसा एबियन्स इज नॉट द सोल्युशन आनी आमी हें पयलींच सांगलेलें आनी जो मुवमेंट स्टार्ट जाल्लो तितून आमी क्लियर कट मेन्शन केल्लें की रिवोकेशन जावपाक जाय जेन्ना आमी शानंद्र मतदारसंघाचें पळयतालीं तेन्ना आमी स्ट्रेट फॉर्ड जाल्लें की रिवोकेशन जावपाक जाय आनी आमच्या लोकां कडेन आमी जेन्ना विचारता लोकूय आमकां तेंच सांगता की रिवोकेशन जावपाक जाय बिकॉज एबियन्स हेज्या पयलू अशें करून एबियन्स म्हणून एक प्रोजेक्ट सानंद्र मतदारसंघांनी हें केल्लो तेजे नंतर तो थोडे ते बंद उरलो प्रोजेक्ट आनी मागीर परत चालू जालो सो अशें एबियन्सान दवरितलें म्हणून सांगलें आनी मागीर फुडें समज चालू केलें जाल्यार इट इज सिमिलर लायक आमकां आतां सद्याक थंड करपाचें आनी मागीर जाय तशें प्रोजेक्ट चालू करपाचें सो इट इज क्लियर की रिवोकेशन जो डिमांड घातलेलो तो आमी क्लियर केल्लो आसा. इनिशियल स्टेज सांगल्या विरेश तेणें इनिशियल स्टेजीक एबियन्सान दवरता मागीर सगळें डिस्कशन फुडें करून मागीर करता म्हणून 8 दीस लागतले म्हटलं सरकाराक जाय जाल्यार एक दिसान कितेंय करूंक जाता आयजूच करपाचें अशें कांय ना फाल्यां कर परवा कर 2 दीस लागले 2 दीस लागूंक शकता तशें आमी हें म्हणूंक शकना बट सरकाराचें डिसिजन दे कॅन डू. हय तेणें सांगलां बोर्ड तुज्या बोर्ड हेल्थ मिटींग बीन घेवची पडटली म्हणून सांगलां तशें आनी तुज्या हेल्थाचोय कन्सर्न आहा म्हणून सांगलां आपल्याक तेणें. पळय आतां इतले दीस आमी रावल्या आनी कितें आसा तो रिजल्ट सारको व्हरपाक जाय मेळपाक जाय बेश्टेच आमी कितेंय उलोवन आनी कितें सांगून अशें जावपाचें ना आनी हेल्थाचो कन्सर्न जो म्हणटा आतां आमी इतले दीस लोकांक लागून रावल्या लोकांचोय आमकां कन्सर्न आसा आमकांय नाका की लोक इतले दीस रावल्ले जाणटी बायलां आसा भुरगे आसा तुमी पळयता आसतले आतां पासून न्हिदल्या वांगडाच आसा सो म्हाकाय तेंचोय कन्सर्न आसा की बाबा ते इतले दीस त्रास काडटा गांवाक लागून त्रास काडटा सगळ्याक लागून त्रास काडटा म्हाकाय हें दिसता आमचो तुशार आसा तोवूय हांगा स्ट्रायकाचेर आसा पण कितें आसा पळय तें सारकें जावपाक जाय बेश्टेच कितें आमी उलयलें आनी कितेंय जालें अशें जावचें ना आनी समज तांकां दिसता ना तेंच्यांनी काडपाक जाय आसलें गॅजेट काडपाक जाय आसलो हें ऑफिशियल गॅजेटाचेर आवट करूंक जाय आसलें सर्क्युलर काडूंक जाय आसलें अशें कांय जावंक ना. सद्या लेटर रेडी आसा म्हटलां तेणें तूं जर कॉल ऑफ करता जाल्यार तो सद्याचो पालेम विलेजीचो प्रोजेक्ट आसा तो तेंच्यांनी एबियन्सान दवरता म्हणून सांगलां. पळय कशें आसा आयज आतां अशें रातचें अशें डिसिजन घेवंक शकना बेजीक कितें आसा आमकां सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन उलोवपाक जाय बाकीचे कोण आमकां सपोर्ट केल्ले तेंचे कडेन उलोवपाक जाय आमचे लोकल जे आसा आतां काही कोण ना तेंचे कडेन उलोवपाक जाय सो अशें शॉर्ट एंड स्वीट म्हणटा पळय तशें जायना तें. दुसरें म्हटल्यार एबियन्स हें तरी आमकां एक्सेप्ट ना आमी पयलींच क्लियर केल्लें आसा एबियन्स म्हणटा तें इट इज टोटली आमकां हेज्या पयलीं अशें घडलेलें आसा आनी तुमकां खबर आसा एबियन्स म्हटल्यार शॉर्ट पिरियड ऑफ टायम ते एबियन्सान दवरून परत चालू करूंक शकता फाल्यां कोणूय कोर्टानूय वचपाक शकता आनी ते मागीर अपील करून हें करपाक शकता सो क्लियर आसा की आमी आमचो पयलू जो सानंद्रेचो डिमांड आहलो तो रिवोकेशन आहलो बाकीचो ऑल ओवर गोवा तो स्क्रॅपींग आसा सो ते स्क्रॅपिंगाचे हितून तो ते म्हणटा की हेका घालतले म्हणटा एसेंब्लीक आमी टायम दिता फाल्यां BSC मिटिंगेक उलोवपाचें तितून आपूण टायम दिवपाक लायतलो आनी ते डिस्कशनाक घालपाचें सो आमी क्लियर आमचो हें आसा तो पयलींच क्लियर केल्लो आसा बट सानंद्री मतदारसंघाचें जें तेंच्यांनी सांगलें रिवोकेशनाचें आमी डिमांड जो घातलेलो सो तेजेर ते एबियन्स म्हणटा सो आमकां ते एक्सेप्ट ना आमी लोकां कडेन आमचे उलयले ते डायरेक्ट सांगपाक लागले की नाका म्हणून. ओके ओके मनोज तुका कितें उलोवपाचें आहा कित्याक तेणें आनी तुमचो स्ट्रायक तुमी कंटिन्यू करतले फाल्यां डिसिजन घेतले आमचो स्ट्रायक कंटिन्यू आसा आमी क्लियर सांगलेलें आसा की जेन्ना पर्यंत आमचे डिमांड फुलफील जायना तेन्ना पर्यंत आमी हांगा आसताले आनी लोक पळय कशें आसा लोकांक लागून हांव हांगा पावला आनी लोकांक लागून आमी काम करता अशें न्हू कितें म्हाजें कितें आसता हांव पर्सनल एकटो डिसिजन घेवंक शकना हे सगळे डिसिजन आसा ते लोकां कडेन मेळून थोडे पॉलिटिकल लिडर इन्फ्लुअन्स करता म्हणटा तेजेर तुका कितें सांग. पळय कशें आसा सगळे लिडर्स जे आसा ते आपआपणाच्या रितीन गोंया खातीर काम करतले आतां कोण इन्फ्लुयन्स करता कितें करता तें म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्याक तुमी विचारपाचें आमचें काम आसा की लोकांक लागून झगडपाचें लोकांची जी विजन आसा हें विजन आमी मांडटा आनी तें विजन आमी करून हाडपाची क्षमता दवरता. BSC मिटींग तुमी अटेंड करतले फाल्यां पळय आतां फाल्यां सकाळीं कशें कितें कंडिशन आसा कितें आसा तें पळोवन आमी तें डिसिजन घेतलें. PX सस्पेंड करपाचें मागलेलें आतां ताका ट्रान्सफर केला पळय आमी ताका सस्पेंड करपाचें मागलेलें आतां हेजे फुडें कितें इन्क्वायरी करपाची आसा ती खरें म्हणल्यार डिपार्टमेंटान घेवपाची आसली ते तूं उलयल्लो CM कडेन आतां फोनार त्या दिसा हांव उलयल्लो तेजे कडेन आतां परत उलोवंक ना जो येयल्लो पळय तेन्ना उलयल्लो हांव तेंचे कडेन CM कडेन स्पिकरा कडेन उलयल्लो की अशें अशें जालां तुमकां कशें दिसता अशें स्पिकरान तरी डिनाय केलें की आपूण तें घेवंक शकना
सो सीएमा कडेन तें उलयल्लो ताका तें पळोवन मागीर हांवें पयलें की ताका ट्रान्सफर केला पूण म्हाका सांग पळय विरेश, तुका एबियन्स हितून तूं सॅटिस्फाय ना एबियन्स डेफिनेटली हांव म्हटल्यार आमचे लोकूच सॅटिस्फायड ना ते आतां कितें आसा म्हाजे एकट्याचीच हें ना ती सगळे लोकांची आसा लोकांनी म्हाका क्लियर सांगलां की एबियन्स न्हू रिवोकेशन जें आसा तें रिवोकेशन इज व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी हेजे पयलू आमकां तेंच जाल्लें आसा एबियन्सान धरून एक प्रोजेक्टूय चालू केल्लो आसा ओके थँक्यू थँक्यू